नमस्कार. भुरगेपणातली जतनाय आणि शिक्षण ही गोवा समग्र शिक्षा आणि SCERT हाणी शिक्षका खातीर मार्गदर्शक पुस्तिका तयार केला. मुळाव्या पावंड्यावयले शिक्षणाचे हेतू, अभ्यासक्रम, उद्दिष्टा आणि तत्वा हांचो ह्या पुस्तकात आसपाव आसा. मुळाव्या पावंड्यावयले शिक्षण कशें आसचे आणि कृती आधारीत शिक्षणाचे फायदे किदें आणि कृती आधारीत शिक्षण म्हणजे किदें हाचो विस्तारान हातून नमूद केल्ले आसा. 0 ते 8 वर्सां मेरेन भुरग्याच्या बुद्धीचो विकास जाता, तशेंच ह्या वयाचेर भुरगो अनुकरणांतल्यान शिकता आणि अनुभवांतल्यान शिकता हाचेर भर दिवन ही पुस्तकां शिक्षका खातीर मार्गदर्शक ठरतली. ह्या पुस्तिकेचो वापर आणि उपेग शिक्षका खातीर जातलोच, त्याच वांगडा भुरग्यांच्या समग्र व्यक्तिमत्व विकासा खातीर ह्या पुस्तिकेचोय उपेग जावपाचो आसा. धन्यवाद.